तेन्ना हांव आमच्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या सगळ्या गोष्टींचे विचार करून जे जे हांगा स्पिकर्सांनी जे कोण आपली कितें पळय हांगा बेतां मांडलेले आसा तेजेर आमची गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जे आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिशियल्स जे आसा प्लस डायरेक्टर्स सगळे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी ह्या गोष्टीचे विचार करचो आनी दे शूड कम आउट इन सोल्युशन्स आनी ती सोल्युशन आमकां कळपाक जाय की कितें एक्शन घेतलें पयलें ओके. तेन्ना हांव आनी एक फावट तुमकां सांगता की म्हाजे हे जे प्रोजेक्ट्स जे आसा वेदर इट इज एक्सपान्शन प्रोजेक्ट और वेदर इट इज अ न्यू प्रोजेक्ट म्हाजें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा इफ यू टेकन ऑन रिकॉर्ड आनी म्हाजें हेजें एक नो ऑब्जेक्शन हांव फायल करता. कॅन यू प्लीज टेक दिस ऑन रिकॉर्ड आनी गिव इज एक्नॉलेजमेंट. धनुश्री नाईक मातशें म्हाका एक्नॉलेजमेंट मेळटलें. ओके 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 थँक्यू सर. धनुश्री नाईक, धनुश्री पी नाईक, सिंधिया यश नाईक, Good evening to all. Thank you for giving me this opportunity to speak over here. माझे नाव सिंधिया नायक. हांव धाकूल मायणा नावेली ह्या गांवांत रावता. माझे बेसीक 2-3 पॉयंट्स आसा. फर्स्ट म्हटल्यार म्हाजी मदर जी आसा तिका हेल्थ इश्यू आसता, म्हटल्यार ती खूब सीक आसा आनी तिचे सीक आसपाचें कारण म्हटल्यार तिका रातभर झेम पडना. झेम पडना म्हणजे जे कंपनीचो आवाज येता रातभर, सो त्या खातीर तिका झेम पडना आनी डॉक्टरान तिका स्लिपींग पिल्स घेवपाची एडवायस दिल्या. सो म्हाज्या फाल्यां मदरीक कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल? ही कंपनी न्हू. सेकेंड एज्युकेशन पॉयंट आसा. जेन्ना आमी आमच्या बाल्कनीन जावं वरांड्यान भायर बसता कितें स्टडी करपाक, आमकां स्टडी करपाकूच जायना बिकॉज जी स्मेल येता कंपनीच्यान ती इतली इफेक्टीव आसता की स्टडी सुद्दां करूंक मेळना. सपोज आमी दीसभर करिनासतना रातची जर बसली स्टडी करपाक जाल्यार रातचो तो फूल आवाज येता बिकॉज म्हाजें घर 5 मिटराच्या अंडर येता ते कंपनी आनी आमकां स्टडी सुद्दां सारकी करूंक जायना. थर्ड पॉयंट इज एम्प्लॉयमेंट. म्हटलें तुमी आतां सगळ्यांनी सांगलें एम्प्लॉयमेंट म्हणून. एम्प्लॉयमेंट आतां कोणी जे सपोर्टान सांगलें आमी सपोर्ट करता आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटा म्हणून. हांव विचारता कित्याक काय म्हणून. तुमकां इतलो फेथ ना की तुमी तुमचें स्वता जावन कितें एक बिजनस करून आपली जें कितें आसा तें करूं शकता. कित्याक डिपेंड रावूंक जाय हे कंपनीचेर? आतां आमी इतली भुरगीं सगळीं शिकल्या एज्युकेटेड आसा. हांव स्वता डिप्लोमा करता. म्हाका खंय ना खंय हें खबर आसा की जें हांव कितें शिकता तेजेर म्हाका फाल्यां जॉब मेळटलो. सपोज मेळना सुद्दां जाल्यार हांव म्हाजें ओन कितें तरी करूं शकता. बट ह्या कंपनीच्या हितून अंडर कशेंच वयचें ना आनी म्हाका ह्या कंपनीचें कांय नाकाय बी. फोर्थ पॉयंट म्हाजो एक आसा तें CSR एक्टिविटीज म्हणटा तुमी. हांव आतां एक शिकता. शिकून हांव डिप्लोमा करीत येयलें. म्हाका ह्या कंपनीन एक रुपयाचो कसले CSR एक्टिविटीज जावं एज्युकेशनाक एक सुद्दां हेल्प करूंक ना. म्हाजें सोड हांवें स्वता म्हाज्या गांवांच्या भुरग्यांक विचारला तुमकां कोणी म्हणजे ह्या कंपनीन कितें हेल्प केला एज्युकेशनाक जाल्यार तेंच्यांनी डायरेक्टली नो म्हणून सांगला. तांकां सुद्दां एक कसलो हेज्या CSR हेज्या एक्टिविटीजा अंडर तांकां एज्युकेशनाक कसलोच हेल्प केल्लो ना. थोडी भुरगीं अशीं आसा जेंचे कडेन जी इतली गरीब आसा ती एज्युकेशन करूं शकना कित्याक तेंचे कडेन पयशे ना. तांकां सुद्दां ह्या कंपनीन हेल्प केल्लो ना. म्हाजो ह्या कंपनी एक्सपान्शन प्लांट आसा ताका फूल अपोज आसा आनी जो प्रेझेंट प्लांट आसा ताकाय बी अपोज आसा. थँक्यू सो मच.
अनंत आमोणकर. हांव भगतवाडा आमोणा आमचो नागरीक अनंत आमोणकर. तेन्ना हांव विचारूंक सोदता साहेबांक की आमकां हांगा येवन 7 येयल्लो हांगा हांव, आनी आतां वरां जाली 5 सुमार. पूण सिनियर सिटीजनांक तुमी कित्याक पयलीं प्रिफरन्स दिलो ना? तुमच्या कंपनीच्या एम्प्लॉयरांक तुमी पयलीं आपयल्या, तेंकां तुमी जाणून बुजून हें केलां तुमी. तेन्ना आमकां गांवी 65 वर्सां जाल्ल्या लोकांक हांगा कशें रावतले आमी उबे? आजून आमी जेवंक ना. तुमी थंयता तुमकां जाय तें कंपनी दितली आनी आमकां कोण दितलो? तेन्ना म्हाजो एक आनी विशय आहा. ह्या गांवान हांव पयलीं गव्हर्मेंट सर्वंट. जेन्ना हांव आमोणे येयलो तेन्ना पासून म्हाका 10 वर्सां पयलीं अस्थमाचे प्रॉब्लेम चालू जाले. कित्याक तर म्हाका आमच्या घरान जी धूळ पडटा ती धुळीक लागून दोतोर म्हणटा तूं धुळीक नासता काम करता कितें रे? म्हाका तेन्ना पयलीं हांव सरकारी कामाक आसतना म्हाका सरकाराची बील फारीक करून पयशे मेळटाले. आतां ही कंपनी आमकां कितें दिता? म्हाज्या घरांतलो ह्या कंपनीन कोणूच ना. आनी कंपनीन हांवें ITI करून सुद्दां म्हाका केन्ना आमच्या पंचान म्हणूंक ना 75, 77 हांवें ITI केल्ली. तर पंचान म्हणूंक ना अरे वचून तुका थंय थंयच्यान तुका लावया मरे म्हणून. म्हाका देवानूच गव्हर्मेंट सर्वीस दिली, कित्याक ही धूळ म्हाका खावपाची नासली. पूण जेन्ना हांव घरा येयलो तेन्ना म्हाका अस्थमाचे प्रॉब्लेम चालू जाले. आनी आतां आमकां गव्हर्मेंटाचें कितें मेळटा तेजेर अवलंबून आहा आमी. आनी आतां त्याक लागून ते धुलीक लागून म्हाजी ल्हान नातरां जीं आहा तांकां आतां हांव हें येता हांगा एक प्रकारचे चट्टे येता. तेन्ना हांव प्रदूशण बोर्डा कडेन मागतां की प्रदूशण बोर्ड हें जें कितें प्रदूशण जाता तेजेर तुमी दोतोर धाडून कितें उपाय योजना करूंक शकता काय कितें? तें आमी अशेंच त्या हितून मारपाचें. आमचे जी ल्हान भुरगीं जीं आहा, नेक्स्ट जनरेशन आहा, दे आर सफरींग फ्रॉम अस्थमा. हांव पळय फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम सफरींग फ्रॉम अस्थमा. अशें तुमी गांवाची वाटच लावन तयार जाल्यार कितें? हो प्रदूशण बोर्ड जो आहा तो कांय सरकारी नोकर सरकाराचें कांय पळयत ना कितें? ह्या लोकांचे तांकां कांय सुयोग सुद्दां ना काय कितें? अशेंच हांव केलें ह्या प्रदूशण बोर्डान ठरयलो काय कितें? आमच्या घरान थंय म्हाज्या घरान जी कडेन जी झाडां हांवें लायल्या त्या झाडांचेर सगळी जिगी पडटा. आनी ही जिगी आमी अशीच बरें आमकां सरकारान जावं कंपनीचें बिल उदक मारपाक सुद्दां कांयच सोय ना. आनी झाडाचें बील सारकें निदान कंपनीन तरी फारीक करूंक जाय आसलें. दिसाक आमकां डेली धुवचें पडटा आमच्या घरान. हें कोणें करपाचें? कंपनीन आमचें कांयच पडलेलेंच ना आमोणेचें. तेन्ना हेजेर कंपनीनूय विचार करचो आनी प्रदूशण बोर्डानूय विचार करून आमकां हितून मुक्त करचें. आनी जो हो प्लांट वाडोवपाचो आहा ताका म्हाजो विरोध आहा. स्वाती पाटील. स्वाती एस पाटील. संतोष एल नाईक. माझे नाव संतोष लाडू नाईक. हांव मायणी रावता नावेली गांवांत. एक कंपनीच्या सामकें तेंकोन म्हणजे 5 मिटराचें म्हाजें घर आसा. आनी इतलो जर म्हाका आवाज जाता म्हणजे घरान भुरग्यांक सारकें अभ्यास करपाक मेळना. तांकां हांव धपकयता, तुमी अभ्यास करा, फुडें शिका. ती म्हाका म्हणटा आमी कशें शिकूं? हो आवाज तुमचो रातचो जाल्यार रातचो आवाज. दुसरी गोश्ट हांव शेतकारी. म्हाका जवळ जवळ म्हाज्या बापायचें शेत 14,000 स्क्वेअर मिटर हें आहा शेत आसा. आनी हांव तें फक्त आतां 5,000 स्क्वेअर मिटर शेत रोयता. आनी इतलें बाकीचें शेत जें 10,000 आसा तितल्या शेजापावाचे कंपनी खातीर पडींग आसा. कारण तितून सुबन माती भरलेली आसा. शेत रोवपाक मेळना. शेजा कडल्यान आमकां 5 पयशांचो फायदो ना.
आणि वयल्यान आमचे हे शेताचे पयलीं आमकां 10-12 वर्सां पयलीं थोडेशे हे मेळटाले कंपोजिशन मेळटाले ते 12 वर्सां जालीं कंप्लीट कंपोजिशन सुबन गांवच्या बंद करून उडयल्लें आसा आणि ही कंपनी आमच्या सारक्या ह्या गांवांत हाडून आमकां कसलो फायदो आसा हे कंपनीक म्हाका असो 100% विरोध आसा की ही कंपनी फुडें जावची न्हू आनी आतां ही BF3 म्हणून जाल्ली आसा ती बी तुमी मोडून उडोवची अशें म्हाका दिसता की कारण हेजी व्हडली कंपनी जावन सबंद गांवांक कसलोच फायदो ना आनी ही कंपनी जायी कित्याक हे कंपनीक तुम्ही अजून सुद्धा परमिशन दिलें ना जाल्यार ही कंपनी चालू केली वयल्यान तिचे फर्नेस आनी वाडयले हे तुमच्या ताका जर अजून तुमकां हें दिवंक ना ताका NOC दिवंक ना जाल्यार हेचे फर्नेसूय आनी तेंच्यांनी कशें वाडयलें आमकां एक रूम बांदलो जाल्यार आमकां खंय तरी पंचायतीन वचून कितें जावं कितें करचें पडटा आनी तेजी NOC घेवची पडटा हे कंपनीक तुमची बी कोणाची NOC लागना कशाचे कशी ही कंपनी बांदूंक शकतात ती कंपनी इतलें जावन हांव म्हजे 2 उतरां सुपयता आनी हे कंपनीक 100% म्हाका विरोध दर्शयता. समीर फट्टे दामोदर एस गाउस शैलेश जी फट्टे संदीप एस सावंत विशाल एस सावंत सपनेश जी फट्टे लक्ष्मण एस नार्वेकर म्हजें नांव लक्ष्मण एस नार्वेकर आमोण्याचो हांव जे आयज पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान जी आयज हे पब्लीक हियरींग घेतला ताका म्हाजो सपोर्ट करता पूण एका कंडिशनार की कंपनीन ह्या गांवांतले म्हणजे चडशे भुरगे जे बेकार आसा तांकां डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दिवचो तसोच जे पॉल्युशन गांवांत जाता तेजेर कंट्रोल करचो. थँक्यू. रमेश आर सिनारी रमेश रघुवी सिनारी आमोण्या रावता विविध हायर सेकंडरी स्कुलांत काम करता 1994 पयल्यान पयलीं जाहीर करता की जे हे एक्सपान्शन आसा जाका लागून हे हियरींग दवरला ताका म्हाजो स्ट्रॉंग विरोध आसा. नोट डावन द मेथड, जस्ट नोट इट डावन. I strongly object this expansion by Vedanta. आज आमच्या गावात हांगासर देव चालू आसा. सांगपाची गरज ऑलरेडी एकट्यान सांगला विजन सिनारी हांच्यानी आनी ताका लागून थोडे लोक देवाची तयारी करपाक घरा गेल्या पोंजोवपाक गेल्या आनी तेंचें नांव कॉल आउट केल्या उपरांत परत जेन्ना ते येयले तेन्ना तुमी तांकां घेयना ही बरी गोश्ट न्हू. कितें आमकां तुमी भरपूर जाण वखते आसात. देव आमकां इम्पॉर्टंट घरा घरान देव कौल दिवपाक येता आनी ते कौल स्विकारप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव तरी आसतना चुकोवन रावला आनी हे म्हाज्या गांवाक लागून हांव रावला. देवा पांया पडला की देवा कौल चुकता तेन्ना हे हांवें जे कौल चुकयला तरी आसतना म्हाज्या रागार न जाता खंयच्या कारणाक लागून कौल चुकयला हांवें हें पळय
आणि जे लोक हांगासर आसा जेंच्यांनी हांगासर आमचे मागणी प्रमाणे आमची मागणी मान्य करून एक्सपान्शन जावपाक दिवपाक जायना इतकी सुबुद्धी तांकां दिवची अशें हांवें तेज्या कडेन मागणी केली. अशें म्हाका तिसरें वगोवच्यान हांगा बसला तेन्नाच्यान की हांगासर आसलेले गव्हर्मेंट ऑफिशियल अदर दॅन पुलीस हे बायस आसा, पार्शियल आसा. अशें दिसता की ते हांगासर विरोध करपाक गेल्यार तेंचे आयकून घेवपाक तयारूच ना. आणि तांकां तेंच्यांनी लिस्टान तें नांवूय येयलां ते प्रमाणे अशें दिसता की सगळे सेजाचेच लोक आतां सुद्दां तुमी कॉल आउट केले कितकेशे जाण सेजाचे एम्प्लॉई. आणि ऑलरेडी आमच्या सागर धारगळकरान तुमकां बरे पद्दतीन सांगलां की जे स्टेक होल्डर्स आसा कंपनीन जेंकां थंयसर इंट्रस्ट आसा तेंच्यांनी एक्चुअली हांगासर येवन नमूद तरी करपाक जाय एटलिस्ट की आपूण थंयसर एम्प्लॉयमेंटान आसा, आपूण काम करता, आपलें पोट भरता, ताका लागून आपूण सपोर्ट करता. भितर आनी एक सांगपाची गोश्ट, आत्तां सुद्दां लक्ष्मण नार्वेकर म्हजो क्लासमेट येवन गेलो, जेंच्यांनी ह्या एक्सपान्शनाक सपोर्ट केला तेंच्यांनी एडमीट सुद्दां केला की पॉल्युशन जाता. नोंद करायची. ते म्हणटात तुमी आमचो तुमकां सपोर्ट आसा, हांगा गांवांत पॉल्युशन जाता तरी आसतना आमी सपोर्ट करता कित्याक तर तुमी एम्प्लॉयमेंट दिवचे ना आनी कितें दिवचे वेगवेगळ्यो गोश्टी. आमचो नावेलचो नांव याद जायना गांवसभाग तेणी तुमच्या कडेन भरपूर प्रपोजल मांडले की ल्हान भुरग्यांक तुमी च्यवनप्राश आनी कितें वेगवेगळे खाद्य दिया, बालवाडीन खाद्य पुरया, म्हणजे लोकांक घटमूट करा. हे अशें कित्याक करपाक जाय? म्हणजे पयलीं दुयेंत दिया मागीर वखद दिया. त्या पेक्षा दुयेंतूच नासल्यार वखद घेवपाची आनी गरज ना. सो दुयेंत दिया आनी मागीर वखद दिया ही गोश्ट बरोबर न्हू. आमी जेन्ना पॉल्युशन म्हणटा आनी थोड्या लोकांनी हांगासर एविडन्स दिले, वेगवेगळे कागदपत्रां दाखयली, हांव कांय घेवं ना. आनी जशें प्रवीण बेगम साहेबान सांगलें की थोडेशें पॉल्युशन दिसता, थोडे दिसना. पूण हांव मागता हांगासर सुद्दां जे पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे लोक आसा तेंच्यांनी हांगासर मातसो फेरफटको मारचो भायर आनी स्वता पॉल्युशन पळोवचें. दुसरे कोण आमी सांगता तेजेर विश्वास दवरपाची गरज ना, तुमी स्वता पळयात तुमकां कळटलें. एक्सपान्शन करचें न्हू हें कित्याक लागून हें बी सांगता. जी ऑलरेडी एक्झिस्टिंग कंपनी आसा ती कंपनी सगळे तरेचें पॉल्युशन हांगासर करता. एअर पॉल्युशन आसा, वॉटर पॉल्युशन आसा, जमनीचें पॉल्युशन आसा, लँड पॉल्युशन, नॉयज पॉल्युशन आसा. आमची हांगासर शिकपी भुरगीं आतां सुद्दां तेंच्यांनी सांगलें की तांकां हांगासर शिकपाक रातचें आसूं दिसाचें आसूं मेळना, वेगवेगळो आवाज येता आनी जेंची घरां लागीं आसा तांकां तेजो चड त्रास जाता. हे जर पॉल्युशन अशें सगळ्या तरेचें पॉल्युशन करता जाल्यार असलो प्लांट खरो 10 ते 15 किलोमिटर पयस लोकवस्ती पासून आसपाक जाय. पूण तो जस्ट 10 ते 20 मिटराचेर आसा. मायंडी सारकेल्या एरियेक तो जस्ट 10 ते 20 मिटराचेर एरियाक कंपनीचो कंपाऊंड आसा. आनी हे सगळें पॉल्युशन एक्झिस्टिंग प्लांटाचेर जर कंट्रोल केल्लें जाल्यार आज हांगासर इतको बोवाळ जावचो नासलो. लोकांक पडटलें आसलें की कंपनी जरी एक्सपान्शन केलें जाल्यार तेजो आमकां कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. तेन्ना पॉल्युशन जे ऑलरेडी जाता ते कंपनीन कंट्रोल करचें आनी एक्सपान्शन कसलेच रितीन करचें न्ही हो म्हाजो स्ट्रॉंग पॉयंट आसा. कंपनी हांगासर डिवायड एंड रूल करता, जे कामाक आसा तांकां धमकयतात आनी तेंचे ट्रान्सफरी करतले म्हणटात आनी कितें करतले म्हणटात. तशेंच सपोर्टान लेटरां बरोवन घेतले आनी हांवें आयकलां अशेंच कळ्ळां म्हाका की लेबरा कडल्यान सुद्दां लेटरां बरोवन दिल्या आनी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिला. हेचो अर्थ लेबर हांगासर रावतले आनी आमी आमचे लोक हांगासरल्यान आतां घर सोडून पळोवचें पडटलें. लेबरा कडल्यान लेटर्स घेवन सगळ्यांक सपोर्टान दिल्ली आसा. अशें जर करपाचें आसा जाल्यार हांव सुद्दां 100-150 लोकां कडल्यान घेवन प्रोड्यूस करतलो आसलो. पूण हांवें ऑलरेडी म्हाजे स्वताचे लेटर स्वता ड्राफ्ट करून बरोवन ऑलरेडी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पावयला. दुसरो एक मुद्दो आसा, हांव ऑलरेडी एटर्नी आसलो गोविंदा दामोणचो. आमची 1,92,150 मीटर स्क्वेअर एरिया कंपनी कडेन इलिगली वापरता. म्हणजे इट इज एज गुड एज एनक्रोचमेंट ऑफ हर लँड. आम्ही भरपूर प्रयत्न केले थ्रू ॲडमिनिस्ट्रेटर ऑफ गोविंदा की आमची जमीन परत मेळची. पूण तुमकां खबर आसा जी ब्रिटीश ईस्ट इंडिया कंपनी म्हणून जावन गेली त्याच्या फुडली शेगांव कंपनी आसा. मोस्ट इलिगल काम करपाक मोस्ट पॉप्युलर एक कंपनी आसा वर्ल्डान जी महाराष्ट्रान आसा, गोंयांत ना, एनरॉन म्हणून. त्याच्या फाटल्यान जर कोणाचो नंबर लागात इलिगल कामां करपाक जाल्यार वेदांताचो लागतो आनी कोणाचो लागता. डिवायड एंड रूल आमी भरपूर पळयलां आमोड्यान.
देवस्थान आणि कुमिंदाचे महाजन एकच असल्या कारणान ह्या दोन्ही महाजनांक डिवायड करपाक देवस्थानाच्या महाजनांचो एकदा जो कमिटीचो वापर केल्लो आसा. गोविंदाक इतकी वर्सां शेजाकडे झगडटा की आमची जमीन वापस करा म्हणून. पूण पयसो असल्या कारणान पयशाचो वापर करून वयल्या लेवलाचेर अजून पर्यंत गोविंदाची सतावणूक केली गेली आसा. माझे स्ट्रॉंग अपील आसा हांगासर की जी आमची आता ज्या जमनी बद्दल कोर्ट चालू आसा आणि जी सबज्युडायज आसा ते जमनीचो मॅटर क्लियर जाल्या शिवाय सध्याच्या त्या जागेन एक सुद्धा ऍक्टिव्हिटी क्लियर करपाक दिवपाक जायना. हे गोष्टीची परत एकदा नोंद घेवची. तसेच आणि एक गोष्ट सांगपाक सोदता हांव विसरलो पयलीं जे सुरवातीक प्रेझेंटेशन केल्लें स्क्रिनीर जे प्रेझेंटेशन नियरली 100% फॉल्स आसा. त्या प्रेझेंटेशनाचेर बेज जर आमी कितें उलोवपाक गेले जाल्यार आमकां उलोवपाकूच मेळचें ना कित्याक तर ते टोटली फॉल्स एंड फेक आसा. तेन्ना तें प्रेझेंटेशन परत एकदा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तेजेर केअरफूल स्टडी करची. सो परत एकदा जास्त वेळ न घेता ऑलरेडी क्रॉस जाल्ली आसा. आमचे आनी भितर खुबशे जाण विरोध नोंद करपी आसतले सपोर्टींग नोंद करपी आसतले पूण तांकां वेळ मेळचो ना आनी जास्त वेळ घेना. म्हणून एक गोष्टीचो म्हाका जे अभिमान आसा ती गोष्ट उलोवन वयता. एडवोकेट विठ्ठल नायक, एडवोकेट सागर धारगळकर, तसोच आमचो दुसरो एक स्टुडंट उद्देश म्हणा, तशेंच आमचो सुनील बाब, आमचो हरिचंद शेनारी, प्रवीण ड्रॅगन ह्या जेंच्यांनी सगळ्यांनी जे कितें उलयलें तांकां हांव स्ट्रॉंगली सपोर्ट करता आनी ते परत मी हांगासर उपस्थित करिता. आणि म्हाका अभिमान जाता ह्या गोष्टीचो कितें भितरले जे भुरगे आसा ते सगळे म्हाजे स्टुडंट. थँक्स टू यू ऑल. सत्यजित एस सिनारी, मनोज एम परब, मंगेश गावस, रामचंद्र सिनारी, समीर सिनारी, संदेश सिनारी, नवनाथ गावस, प्रथमेश गावस, हांव तर उलयना कारण सगळ्यांनी सांगलेलें आसा आनी तुमकां जरी कितलें सांगलें म्हाजें नांव नवनाथ गांवस, नवनाथ बेतू गांवस. हांव आमोण्यात रावपी रहिवासी. तेन्ना तुमकां जरी कितलें जरी सांगलें न्ही लास्टाक तुमी सोडचे ना. हांव तुमकां सांगता ह्या लोकांनी कितलें जरी सांगलें जाल्यार तुमकां जाय तेंच करतलें. पूण हांव चड वेळ उलयना. म्हणजे तुमी कलेक्टर आसा तेन्ना तुमकां आनी एक रिक्वेस्ट करता. म्हाज्या 2013 एविक्शन आसा ह्या शेजाव गांवच्या अगेन्स्ट घातलेलें आसा. तुमी आजून पर्यंत काय केलें ना. कित्याक केलें ना? कारण ते म्हाजे वाटेन आसा, शेजाचे विरुद्ध आसा. तेजेर ते फाल्यां मातशें वच आनी पळय. आनी ह्या प्लांटाक म्हाजो सामको स्ट्रॉंग ओपोज करता हांव आनी 2 शब्द सोंपयता. कित्याक तुमकां कितलेंय सांग हो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा पळय तो हायकोर्टान पयर खंयच्या तरी पेपरार वाचला की हांवें एफिडेवीट तुमी फॉल्स हे करता दिता त्या म्युन्सिपाल्टीच्या गार्बेजी खातीर. पण तुमच्या कडेन अपेक्षा दवरून काय फायदो ना. हांव इतलें चलता. म्हाजो तुमकां ओपोज आसा, ओपोज आसा. रिस्पेक्टेड सर, माझं नाव संजय सिनारी. हॅलो, गुड इव्हनिंग. माझे नाव संजय सिनारी. आपण हांगा रावता आनी आपण तो रहिवासी. हांव ह्या कंपनीन कामाक आसा. ह्या कंपनीन जो एक्सपान्शन प्रोजेक्टाक जो प्रपोजल मांडला ताका हांव सपोर्ट करता. म्हजो नंतर सोपयता. प्रथमेश गावस, प्रथमेश गावस. गुड इव्हनिंग सर. तशेंच आमचे रेस्पेक्ट माननीय आमच्या मामलेदारांनी आमचे गोवा पुलीस आणि माझ्या गावचे आणि माझ्या शेजारच्या गावचे
सगळ्यांक आशिर्वाद घेवन हांव म्हाजे 2 शब्द उलोवंक सोदतां. सर, हांव ह्याच कंपनीन कामाक वयता, पूण कितें आहा अशें चिंतलेलें हांवें की हांव ह्या कंपनी बद्दल केन्ना काय उलोवचो ना, खंय तरी दवरतलो, पीस एंड मायंड रावतलो, कितें आहा तें मनांतल्या मनान दवरतलो. पूण जशें म्हाजे कलीग जे म्हाज्या वांगडा काम करतात, म्हाजे सिनियर तेंकां जर आपल्या गांवाचें पडलेलें ना मात तरी, जाल्यार फक्त कामाचें पडलेलें आहा, जाल्यार म्हाका तरी म्हाज्या गांवचें पडलेलें आहा, म्हाका खंय तरी म्हजो आवाज रेज करतलो टायम येयलो सो. आनी कशें आहा, म्हाजो बापूय आर्मीन कामाक आसलो, तेणी देशा खातीर कितें तरी केलें. म्हाका दिसता हांव खंय तरी खायचो वांटो म्हाज्या गांवा खातीर दिवचो, तो वांटो हांव हांगा दिवपाक फुडें सरता. कशें आसता, हॅरेसमेंट खूब जाण करता, हॅरेसमेंट केले म्हणून फाटीं वळोंक जायना. आपलें कितें आसता पळय तेजेर आपूण ठाम रावंक जाय. हांव गांवान म्हाज्या जल्माक येयल्लो नावेले, म्हाजो गांव, हांव म्हाजो गांव सोडून काय दुसरे कडेन वयचो ना. आनी हांव कितें उलयता तें जर तुमी रिकॉर्डाक घेतले हें हांव मान्य करता. सो ह्या गांवान हांव जल्माक येयलो, ल्हानाचो मोठो जालो. थोडे दिसांक हांव म्हाज्या डॅडी वांगडा आवट ऑफ स्टेट आसलो, जसो तो आर्मी तेजो ट्रान्सफर जातली तशी म्हाजी तेज्या वांगडा ट्रान्सफर टायम. सो हांवूय भायर शिकलो, भायरूच 4 गांव पयले, थंयचें उदक पियालें, थंयचें उदक पियल्या उपरांत हांव परत म्हाज्या गोंयांत येयलो. म्हाज्या गोंयांत येवन म्हाका परत म्हाजें शिक्षण स्टार्टींग पासून करचें पडलें, कित्याक थोडे लँग्वेजीस आसल्यो त्यो म्हाका कळनासल्यो त्या टायमार. सो जालें ते हांव मामागेर शिकलो म्हाज्या, थंयच्यान हांव विद्या प्रबोधिन्यान गेलो, विद्या प्रबोधिन्यान लास्ट हांव म्हाज्या नावेले गांवांत येवन शिकलो. तेन्ना म्हाका एक गजाल कळ्ळी की खंयची तरी कंपनी येवन आमकां बुकां दिता, पूण कितलीं बुकां दिताली, 2 बुकां दिताली. एक नोटबूक दिताली आनी एक लॉंग नोटबूक दिताली, नाजाल्यार ते ड्रॉईंग बूक तरी आसतालो. ते थिएटर एक्टिविटीज म्हणजे हे 2 बुकां फूल टायमार म्हाका. पण म्हणजे हरशीं बुकां कितली लागता, 9 ते कितें तरी लागता. पण ही जर आहा जाल्यार हांव मान्य करता 2% आसतली. ओके, सो ते सरूय म्हाका खंय तरी सायडीक रावन पळयता आसतले, पूण तितके भंय दिसना. पूण गांव इम्पॉर्टन्स कसो दिसता. आयज जालां कितें, म्हाज्या गांवांत म्हाजो आवय बापूय, म्हाजे कितकेच लोक आहा जे कामाक म्हाज्या वांगडा आसले, आतां ते बसले आसतले फाटल्यान, थोडे घरा गेले आसतले. तेंकां खंय तरी म्हाज्या कशें उलोवपाक जाय आसलें, पूण खंय तरी तेंच्या कडेन ती ताकद नासतली, म्हणून तेंच्यांनी कंपनीक प्रपोज केला आसतलो कंपनीच्या गजाली. पूण हांव कंपनीचें एक्सटेन्शन आनी एक्सपान्शन, एक्सटेन्शन आहा कंपनीचें, जे ऑलरेडी कंपनी आहा तेका म्हाजो कांयच विरोध ना, ती कंपनी आसा तशी चलची. पूण तेजेर एक पॉयंट आहा, त्या कंपनीचो जितको पोल्युशन जाता ते 1, 2, 3 बॅग हावजान चलचें ना, कमीत कमी 10 बॅग हावजां लावची पडटली. ती सुद्दां म्हाका दिसना पावतली कशी, कित्याक ऑलरेडी म्हाजे गांवचे कितक्याच लोकांनी, तशें आमच्या शेजारचे ह्या गांवच्या लोकांनी सांगलां आसतलें की पोल्युशन खूब जाता. ओन्ली नॉट ग्रेफायट पोल्युशन, फक्त हें आमकां वाऱ्यारूच जायना हांगा. हांव जेन्ना ल्हान आसतना हांव आमच्या न्हंयच्या खुब्यांक वयतालो, धडेकूच रावन हांव खुबे काडटालो, कित्याक म्हाका तेन्ना पिवंक सारकें कळनासलें. डॅडी म्हाजो वचोन न्हंयेन काडटालो खुबे सारकें बुडोवन, आनी हांव धडेकूच रावन काडटालो. डॅडी जर म्हाजे इतके खुबे हाडटालो पोटल्यो भरून, इतके म्हाजो डॅडी हाडटालो. पूण तेन्ना म्हाका दिसता हांव इतके तरी खुबे थंयसर धडेकूच रावन काडटालो, पूण ते आयज खुबे गावना. ते शिंपयो थंय एक एकदां खुब्यांच्या जाग्यार दिसताले ते दिसना. म्हणजे आमचे नॅचरल हेरिटेज जे आहा ते आयज खंय तरी शेणले आहा, फक्त ह्या पोल्युशनान. ते खुबे, ते आमची अस्मिताय गोंयची, ते आमच्या न्हंयेन गावता, आमचें नुस्तें गांवठी आयज ते गांवाना. आयज आमचे कितकेच लोक मानस पायता आमची, 1.5-2 लाखान आमचे मानशी वयता. पूण पयलीं ते 100 आमकां 3 काळुंदरां येतालीं, आयज 1,500 आमकां 4 काळुंदरां मेळटा. 1,500 4 काळुंदरां, कित्याक आमची रुची लोक घेता खाता. आमचे लोक व्हरता आसतले, व्हरता न्हू तुमी कोण लागून. सो जालां कितें, फक्त निमीत हें पोल्युशन. म्हणजे आमचें पोल्युशन कितकें जाता, एअर जाता, वॉटर जाता आनी लँडूय जाता. आनी त्या पोल्युशनान थोड्यांचो एक्सिडेंटूय जाता. एक्झाम्पल सांगता कशें, कंपनीचो माल आउट ऑफ गेट पावले म्हणटकूच तुमी आमच्या सातेरीच्या देवळा कडेन वचून पळोवंक शकता, थंय सगळें स्लॅग पडलेलो आहा. त्या कंपनीची पयलीं एक गाडी आसली, थोड्या दिसांक चलताली काय कितके दिसांक चलताली म्हाका खबर ना, हांव कंपनीच्या अगेन्स्ट उलयना, पूण जे कितें फॅक्ट आहा तें उलयता, कित्याक म्हाका फॅक्ट उलोवपाची चड संवय. आनी हांव जर ह्या आयज स्टेजीर उबो रावला जाल्यार हांव ग्रीन गोवा कॉर्डिनेटर ऑल गोवा, ग्रीन गोवा इनिशिएटिव्हाचो. सो हांव खंयच्या तरी NGOचो मातसो पार्ट, आनी हांव म्हाज्या कंपनीकूय अपोज करिना. कंपनी हांव प्रपोज करता खंयचे जर लिगली आहा जाल्यार थंब दाखयता कंपनी, जर इलिगल आहा जाल्यार म्हाजो अपोज, पूर्णपणे अपोज. कित्याक जर म्हाजो एक भुरगो जावं आमचे कोण तरी भुरगे जर एक नॉर्मली एक वडा पावचो गाडो घालतलो
जाल्यार तुका फूड एंड ड्रग्साचें लायसन जाय पडटा. सारकें न्हू सर? सारकें न्हू तुमकां सगळ्यांक? पूण आयज हांव हांगा ह्या स्टेजीर हांव त्याच आयतारा पळयल्लें आनी आयजूय पळयता इतके एविडन्स लोक मांडटा की बाबा हे इलिगल आहा ते इलिगल आहा. जाल्यार कसो एक मनीस आपल्या गांवा खातीर कसो उगी रावता? आनी ते आयकोनूय थोडे मनीस आहा आमचे ते कशे खंयच्या तरेन ते थंड पडटा आनी ना बाबा आमी प्रपोज करता कंपनी म्हणटा. म्हाका तरी अशें दिसता इलिगल आहा तर इलिगल, लिगल आहा तर लिगल. कंपनी आहा ती चलोवंक जाय ती चलो न्ही. हांव मान्य करता जी आहा ती चलोवंकूच जाय. कित्याक भितून खुबशे लोकांचे आमचे पोट आहा. एग्जाम्पल तुमकां सांगता, फाटल्या दिसांनी 2012 मायनींग बंद पडली. कारण कोण? शाह येयलो, मायनींग बंद जाली. एक्चुली शाह न्हू, कोणी तरी इलिगल केले, इलिगल खाणले. आमचो तेन्ना ऑपोजिशन लिडर स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर हेंच्यांनी शाह काडलो, मायनींग बंद जाली. इलिगल मायनींग बंद जाली. पूण कितें जालें? इलिगलाच्या नांवान थोडे लिगल मायनींग आसल्यो त्यो चालू आसल्यो. ते चालू करता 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 लोकांनी इलिगलूय मायनींग करली आनी फुल्ली मायनींग बंद जाली. मायनींग बंद जाली. बेकार कोण पडलो? कोण पडलो बेकार? आमच्या मायनिंगाचे भाव पडले न्हू बेकार? पडले काय ना? कितक्या जाणांच्या गाडयो आसल्यो न्हू? हा, लोकांचो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो. थोडे कोण चल कॉन्ट्रॅक्ट थोड्यांक कन्फर्म लेटर गावपाचे आसले. खरें सर, थोड्यांक कन्फर्म लेटर गावपाचे आसले. बाबडो लग्नाक उबो रावला, तेका लग्ना दिसा तेजे घरा कडेन येता बाबा तूं सोंपलो हा, तूं घरा कडेन वचपाचो. ही लेटरां येयल्या. फामेंतो सारकेले आमचे थोडे आहा भाव पुण्याचे बीन, तांकां ते फामेंतोन कामां आसले. तांकां लेटरां येयली की बाबा तूं बस घरा. जालें आनी कांय ना. 2 म्हयन्याचो पगार दिलो, तांकां घरा बसयले. कित्याक तेंचे शटडावन घेतले. तो फाल्यां सकाळी हे आतां हे पेपर आहा हेजेर खूब कितें बरयलां. पळय हे इलिगल ते इलिगल म्हणून हेजेर बरयलां आनी लोकांनी ऑपोजूच सायनूय मारून दिल्या. हांवें अजून तरी दिवंक ना हे ऑपोज सायन. कित्याक म्हाका दिसतालें हांव खंय तरी काम करता सो मागचें न्हू. पूण एकदां आतां दिसता की हांगासर रावन तरी ऑपोज हांव म्हजो व्यक्त करूं शकता. पूण आतां कितें दिसता, जशी इलिगल मायनींग बंद जाली, कित्याक ती इलिगल आसली, फूल मायनींग बंद जाली, लोक बेकार पडले. तशी फाल्यां आमच्या थंय आनी एक प्लांट आहा 3 नंबर म्हणटा हेका. हांव डायरेक्टली स्पश्ट नांव घेवंक शकना. हांव त्या कंपनीक कामाक वयता, तुमी समजून घेवचे 3 नंबर म्हणजे कितें तें बरयलां. सो म्हाका दिसता कितें 3 नंबर ऑलरेडी इलिगल म्हणटात. आतां सिद्धेश भाव आहा, तो प्रवीर तो आमच्या सागरान हांगा बसोन सगळें सांगलेलें आहा कितें इलिगल आहा कितें. तो भंय दिसता. कित्याक फाल्यां समज एम्प्लॉयमेंट घेतले कंपनीन, चल जग मार. आयज आमच्या सतीश भावान सांगलें की बाकीच्याच लोकांनी सांगलें आमचे चडशे चड भुरगे आमचे घेवचे कामां. चल घेतले कामाक आनी फाल्यां समज ते कोर्टान गेले, कोर्टान सिद्ध केले की बाबा इलिगल बंद कर. फाल्यां तेच भुरगे बेकार पडटले. तांकां कोण जॉब दितलो मागीर? आतां फाल्यां सकाळी म्हाकाच जर काडलो जाल्यार म्हाका जॉब दितलो कोण? म्हाका ऑलरेडी 29 जाली. म्हाका दिसना म्हाका कोण जॉब दितलो. हे धंदो करपाकूय इतको सिंपल ना. कित्याक ते धंदो जर तूं लिगल करतलो जाल्यार तुका परमिशनां मेळना. कित्याक जशें आमचे हांगा मामलेदार बीन बसले तांकां खबर आसतलें रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून एक आहा, तो वावुरता सगळ्या खंय ना खंय तरी झगडटा आनी इलिगलाच्या अगेन्स्ट वावुरता. पूण थंयसर आमच्या लिगल भुरग्यांकूय बसयले जाल्यार परमिशन मेळना. तशेंच हांगा आहा कित्याक फाल्यां सकाळी जर आमचे कोण जर धंदो करूंक गेलो जाल्यार धंदो करपाक मेळटा तुमकां परमिशन दिसता. 5 वड्याची शेतां भाटा आहा तो शेत भाट करून खातलो. म्हाजे कडेन तें ना कित्याक म्हाजो बापूय आर्मीन आसलो. म्हाजे काकाचे बीन शेत आसले ते पडींग आहा, ते कोण लायना कित्याक तांकां धुल्लो पडटा, तांकां कांय गांवा बी ना. सो म्हाका दिसता कितें आहा ते प्लांट ताका चलो न्ही बऱ्या भशेन, तेजें पोल्युशन जाता तें कंट्रोलान हाडूनी कंपनी ते कंट्रोलान हाडूनी सामकें म्हणजे सामकें कंट्रोलान हाडूनी तो पर्यंत तुमी प्रयत्न करा. कित्याक आमी जर कोणाचेर विश्वास दवरिना जाल्यार आमकां म्हाका दिसता विश्वास हो आसता तो गव्हर्मेंट सर्वंटाची एक सायन ही व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. कित्याक खूब इम्पॉर्टन्स तेजी सायन आनी त्या सायनीचेर तुमी तुमचो खेळ खेळों नाका. जर तुमकां कोण बायट दिता म्हणटा अशा जाल्यार ते तुमी घेवं नाका. कित्याक तुमचो अधिकार आहा पळय तो तुमी तुमच्या मुठीन दवरा. कित्याक तुमची एक सायन तुमची इतकी पावरफूल आसता त्या सायनीचेर सगळे फ्युचर दुसऱ्याचे डिसायड आसता. फाल्यां समज जर तुमी हांव जर एक रेजिडेंट घेवन येयलो, हांव बाबा गोंयचो नागरीक आनी तुमी जर ती सायन मारिना जाल्यार हांव नागरीक जायत ना गोंयचो. तशें आहा. सो त्या खातीर हांव तुमच्या कडेन मागता जर लिगल आहा जाल्यार ताका तुमी परमिशन दिया. इलिगल आहा ताका तुमी परमिशन दिवं नाका. आनी स्पेशली हे पोल्युशन खूब जाता. जे एक्सपान्शन आहा आनी नवो प्लांट आहा ताका परमिशन दिवचें न्हू. हें म्हाजी स्ट्रॉंग
मत आहा आनी हांव जे एक्सपान्शन कंपनी करूंक सोदता आनी नवो प्लांट घालूंक सोदता ताका म्हाजो ओपोज आहा. थँक्यू. आकाश गावस. आकाश गावस. अनिकेत ए फड्डेकर. गुड इव्हनिंग एव्हरीवन. म्हजें नाव अनिकेत आनंद फोंडेकर. हांव सुर्ला ह्या गांवाचो रहिवासी. मुखार सांगच्या पयलीं तुमकां सांगिनशें दिसता की आमचो हो सुर्ला गांव शेता भाटांनी कुळागरांनी वसयल्लो गांव. हांवें म्हाज्या जाणटेल्यांक म्हाज्या आवय बापायक हातीन कल्ले घेवन शिकताना हांगा पळयलां. पूण आज ती परिस्थिती उरिल्ली ना. कित्याक तर ह्या वेदांता कंपनीन थंय इलिगल मायनिंग करून आज आमचे जे नॅचरल वॉटर रिसोर्स आसा जशे की झरे आसा ते खंय तरी डिस्टर्ब केल्ले आसा. तुमकां सांगिनशें दिसता की आज तुमी जशें सांगले की तुमी एम्प्लॉयमेंटा बद्दल उलयले. तुमकां सांगिनशें दिसतात आज म्हाज्या गांवांतले थोडे भाव जेंकां 2017 सालान तुमी मायनिंग बंद जालें म्हणून टर्मिनेट केले, आज ते आपल्या आयुश्याच्या असले एका वळणार आसा ज्या म्हज्या भावांनी ह्या वेदांता कंपनीक लागून 5 ते 10 वर्सां आपली दिली. तांच्या लगे आज एक्सपिरियन्स रिलेवंट एक्सपिरियन्स म्हणटा तो फक्त मायनिंग फिल्डाचो आसा. आयज जर ते खंय वेळना इंडस्ट्रियल इस्टेटाक त्या जाग्यार गेले जाल्यार तांकां कोण जॉब दिवपाक पळयना. कित्याक तर तांचो एक्सपिरियन्स हो मायनिंग फिल्डाचो आसा. आज तेंचे आयज ज्या स्टेजीर तेंच्यांनी जे आपल्या आवय बापायक पोसपाचे आसले त्या वेळार आवय बापायक तांकां पोसचें पडटा. हे पळोवन म्हज्या हांगा खरेंच कांटो उबो रावता. तुमकां सांगिनशें दिसता तर तरी पूण तुमी सांगतात की तुमी 50 डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट इन्क्लुडिंग कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आनी 400 इनडायरेक्ट जॉब प्रोवायड करतले. हितून कितले तथ्य आसा हे तुमकांच खबर आसतलें. जशें आज तुमी हेल्था बद्दल उलयले, अशी इंग्लिशीन म्हण आसा एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे. एप्पलाचें म्हाका खबर ना, पूण ह्या वाठारांत जे आमकां फळां मेळटा, जी रानवटी फळां मेळटा, केळी मेळटा, ती आयज खावपाच्या रितीची ना. कित्याक तर ह्या वेदांताची जिगी ग्रेफायट पडटा ताका लागून आमी ते कन्ज्यूम करूंक शकना. आज जशें आमच्या गांवाच्या लोकांनी सांगले की तांकां जायते रोग जाले जशे की स्कीन डिसीज, तुम्ही म्हणात अस्थमा, डायरिया, इनफर्टिलिटी, हे कितें आमकां नवें न्हय. हे जावप साहजीक. कित्याक तर इतले पोल्युशन जाता हे जावप कितें साहजिकूच. जशे आज आमचे सर यू आर हियरिंग मी? ओके सर, आयज जशे आमचे मायेचे मुखेलमंत्री जे बाय प्रोफेशन दोतोर जावन आसात ते ह्या गांवाचे सुपुत्र. आज जसो म्हाका ह्या गांवाचो अभिमान आसा तसो तांकां लेगीत आसतलो, हितून कांयच दुबाव ना. कित्याक ताणें आपले ल्हानपण म्हाज्या परस सोबीस ह्या गांवांत पळयलां. सर, आयज हांव स्वताक प्रिविलेज समजता कित्याक तर म्हाका ह्या माचयेर रावन म्हाका जो त्रास जावपी हो तुमच्या म्हऱ्यान मांडपाक मेळ्ळो. सर, आमी केन्ना हेजो विचार केला की जी आमची मुख्य जनावरां आसात, जावं ती रेड स्पिशीज, जावं ती आनी कसली पक्षी जावं ती, ते आपल्याक जावपी त्रास कोणाच्या म्हऱ्यान मांडटले हो खरें तर एक प्रश्नच जावन आसा. सर, आयज वायट दर्शनी पूण हांव एक उपमा दिवनशी म्हाका तुमकां दिसता. हांव जेन्ना ल्हानपणान शाळेन आसलो तेन्ना आमकां सरान सांगलेलें की भूंय ही आमची आवय. खरें तर आज जशे प्रॉस्टिट्युशनान दलाल आसतात पळय तो हो वेदांता दलाल जावन आसा. कित्याक तर ह्या वेदांतान कंपनीक जशी प्रॉस्टिट्युशनान एकली आमची आवय हो दलाल तिका आसा दिसान दीस आनी रात मोलेस्ट एक्सप्लॉयट करीत आसात. पूण आमी शिकिल्ल्या अनपडा लेगीत आमी उगड्या दोळ्यांनी हे सगळे जायतना पळयतात. कित्याक तर काही तर मोजक्या पयशांक लागून. सर, विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू यू कलेक्टर, मामलेदार अँड गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, सर म्हाका की तुम्ही ते शिकिल्ल्या अनपडा सारखे डोळे उगडे घालून आपल्या आवडीची विटंबना जातना पळोवच्या ही तुमच्याकडे हांव आस्त बाळगिता. सर, अनेक सांगींचे दिसतात आयज आमच्या ह्या आमोण्या, सुर्ला, सांखळे वाठारांत जायते भुरगे शिकिल्ले आसात. पूण आयज खरेंच ह्या शेड मेळावच्या लोकांनी एक एक्झाम्पल सेट केल्लो आसा. ज्या जाग्यार नॉन पोल्युटिंग प्रोजेक्ट घेवपाचो आसलो जशें इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी, तांच्यांनी कितें प्रपोज केलो
कित्याक लागून तेंची जी रीच बायोडायवर्सिटी आसा ती आज सगळी डिस्टर्ब जातली आनी हो वेदांता सारको जो बकासूर आमचो गांव खावन गेलो पूण एक दका लेगीत घेयना आनी आमी ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करता खरेंच आयज रडपा सारको दीस म्हाका अशें दिसता आयज ह्या माचयेर रावन हांव ह्या सेजाच्या एक्सपान्शनाक म्हजो विरोध जाहीर करता नोंद करता थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं प्रवीण सावंत माझे नाव प्रवीण सावंत आमाणे गावचो रहिवासी सगळ्यात पयलीं हांव ह्या जे एक्सपेन्शन प्रोजेक्ट आसा ताका अपोज करता आनी चड उलयना कित्याक सगळ्या लोकांनी सांगलेलें आसा जे पोल्युशनाचो प्रॉब्लेम आनी जो कितें आमचे हेल्थार इफेक्ट जाता ताका लागून हांव हो प्रोजेक्ट अपोज करता आनी चड कांय सांगना दामोदर गावस दामोदर गावस प्रवीण पी फट्टे नमस्कार सगळ्यांना हांगा जमलेल्या सगळ्या भाव भयणांक म्हाजो नमस्कार म्हजें नांव प्रवीण फट्टे हांव आमोणे रावतां सगळ्यांत पयलीं कलेक्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो की आपूण एक पब्लीक हियरींग जी कंडक्ट करता ती कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे करता म्हणून तेजें म्हाजें तेका स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा हे पब्लीक हियरींग तुम्ही EIA नोटिफिकेशन 2006 प्रमाणे करता काय कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे करता सर कलेक्टर सर हा ओके एक्चुअली म्हाका खूब इच्छा आसली कोंकणीन उलोवपाची म्हणल्यार सरकारी जे अधिकारी आसता तांकां फक्त कायद्याची भाशा कळटा पूण हांव इंग्लिशीन थोडे पॉयंट्स मांडूंक सोदता जेणे करून एज इट इज ते मुद्दे म्हाजे तुमी नोट करून घेवचे सगळ्यांत पयलीं द प्रोजेक्ट प्रोपोनंट हॅज सप्रेस्ड अँड कन्सील्ड द फॉलोइंग वायटल इन्फॉर्मेशन इन ड्राफ्ट एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट सगळ्यांत पयलीं आसा प्रॉब्लेम ऑफ पोल्युशन इन द एक्झिस्टिंग प्लांट ऑफ वेदांता कंपनी प्रायर टू द एफोर्टसेड प्रपोज प्रोजेक्ट्स नोंद करून घेवचे सेकंडली conceal the fact about the pending litigation against the existing plans of the project proponent in village Amona and Navelin. Thirdly, the project proponent has not disclosed the inspection report prepared and submitted by the Goa State Pollution Control Board before the Honorable High Court in above writ petition number 881/2017. आज जे सगळे उलयता पॉइंट्स ते नोट करून घेवचे जर तुम्ही नोट केले ना जाल्यार प्रोसिडिंगान जे पॉइंट्स येयले ना जाल्यार हांव प्रोसिडिंग एक्सेप्ट करचो ना फोर्थ
Project proponent has not disclosed about the habitat by residential houses, schools, temples in the close proximity of the proposed projects and the adverse effects of these projects on them. Fifth, the EI report is not in accordance with terms of reference in bracket EOR. Six, location of the plant and its surrounding environment. EI notification, EI reports are mentioned Kalyan Goshti. Navelim wetlands is not mentioned. Study this. स्टडी कितें आहा तेमी हें केल्लें ना, इन्क्लूड केल्लें ना. तशेंच एक पॉयंट एविफॉना म्हणून खबर आसतली तुमकां सगळ्यांक, नाजाल्यार सर्च मारून पळया. And following protected monuments are listed in the Goa, Daman and Diu Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and rules that under are situated in the close proximity of these projects. Actually, my representation I submitted after the speech, so you can go through it. Number 10. No public hearing has been held in respect of BF3 project situated at Village Navelim. जो BF3 सध्याचो जो प्लांट एक्झिस्टिंग प्लांट आसलो, आता आसा तो म्हणना हांव, आता आसा तो ऑलरेडी जे फाटल्यान तुमचे जे मारला पळय तेज्या प्रमाणे आता आसा तो 6,50,000 TPA प्रमाणे आसा. सो आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट दॅट. जो पयलींचो जो आसलो तेजेच पब्लीक हियरींग जावंक ना. सो इट टोटली BF3 आसलो तो इल्लीगल आसलो आणि तुम्ही इल्लीगल प्रोजेक्टाचो इल्लीगल एक्सपान्शनाचो इल्लीगल पब्लीक हियरींग हांगा दवरला. खुबशा जाणांनी हेजेर डिटेल उलयला, त्या खातीर चड डिटेल वता ना ह्या बाबतींत. नो क्युमुलेटिव्ह इम्पॅक्ट असेसमेंट हॅज बीन डन इन दिस केस. सो इतले ह्या पॉयंट सांगले हांव एक्सपेक्ट करता की तुम्ही नोट केले आसतले. So therefore, considering the above submissions, I strongly object to the new proposed project of the Vedanta company located at Amana and Naveli villages. As mentioned in the public notice published in the Marathi newspaper Goan Vata dated 12 February 2021. Okay. आता त्याच्या पुढे आता because of this concealment, draft EI report suffers from incurable defect. It is not. परत एकदा सांगता, तुमच्या लक्षात आलं का तुम्ही फक्त गजालीच करता. हॅलो, लक्ष द्या. Because of this concealment, draft EI report suffers from incurable defect. खंयच्याच पद्धतीन खंयच्याच ह्याच्याप्रमाणे त्यांना EC दिवची न्हू. एनवायरमेंटल क्लिअरन्स तांकां खंयच्याच परिस्थितीन दिवचे न्हू, खंयच्याच न्यू प्रोजेक्टाक किंवा एक्सपान्शनाक. हें नोंद करून घेवचे. तशेंच माझे क्वेश्चन्स आहा फुडें ते बी नोट करा. आता प्रोजेक्ट बेनिफिट्स ओनली 50 people direct employment, further 400 people direct employment. Indirect employment, sorry. The following questions are not answered in the EI report. What is the present strength of skilled, unskilled, semi-direct, direct employment? The skilled, unskilled ह्या worker strength आसा, semi-direct and direct employment हेजे strength दिले ना. How many of them are from Amona, Navelim and other affected areas? Kindly note.
what is the current strength of the executive and administrative staff of the plant? How many of them are from Amona, Navelim and other surrounding locations?